दिली वसरी बट हातपांय पसरी ह्या म्हणीचें ताज्जें उदाहरण मोरजे दर्यादेगेर पळोवपाक मेळटा. गोंयांत पर्यटक म्हूण आयिल्ल्या एका रशियन फामिलीन आतां दर्यादेग वाठारांत वेवसाय थाटला. फाटलीं सुमार 2 वर्सां जाली रशियेचे फामील मोरजे दर्यादेग वाठारांत टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय चलयता. गोंयांत रावन बेकायदेशीरपणान टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय चलोवपी ह्या वेवसायिकांचेर थळाव्या लोकांनी पुलीस, पंचायत, जिल्लो अधिकारी आनी आरटीओ कडेन कागाळी केल्यो तरी अजून मेरेन कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ल्याचें संजय कोले सांगता. गोंया भायल्या लोकांनी गोंयांत येवन गोंयकारांचे वेवसाय काबीज केल्या आनी आतां जाल्यार देशा भायले लोक गोंयकारांच्या पोटार येवपाक लागल्यात. हें चल्लां कितें काय म्हूण संजय विचारता. फाटलीं 2 वर्सां एक रशियन बेकायदेशीरपणान टॅक्सी तशेंच टूर अँड ट्रॅव्हल्स वेवसाय गोंयांत चलयता कसो, तेका कोणाचो आशिर्वाद आसा? गोंयकारांच्या पोटार फकत भायल्यांनी शेक गाजोवपाचें, गोंयकारांनी करप तरी कितें? हें एक मोटें कुवाडें. 2 वर्सां जाली पुलिसेक, कलेक्टराक, पंचायतीक, आरटीओक हे भायले गाडये येवन भायले टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता मोरजेन, ते कंप्लेन दिल्या, तेंचेर कांय एक्शन घेवंक ना अजून. आनी आतां हेंकां हांव प्रूफ दिता, ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक प्रूफ दिता. हे पळय, हे टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता. हो पळय, हो हरमला रावला आनी टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता इलिगल. हो फॉरेनर रशियन, हरमला, हरमलसून सगळे मोरजे, आशव्या, मांद्र्या, हरमल सगळे हितून ऑपरेट करता आनी भायले गाडी हाडटा आनी टूर अँड ट्रॅव्हल ऑपरेट करता. हो फॉरेनर. आनी हे पळय डॉलरांनी घेता, डॉलर हे पळय $180, $180. आं, हे पळय $60, $150, $150 डॉलरान घेता. हे पळय $140. आं, आनी हे पळय गोवा टूर म्हणून हो आहा न्हू, हो फॉरेनर आहा तो गोवा टूर म्हणून हे ऑपरेट करता टूर अँड ट्रॅव्हल्स. हे पळय नंबरा सकट, फोटवा सकट हेंकां पुलिसेंक, कलेक्टराक आनी हे पळय हे प्रायवेट गाडी भाड्याक दिता हो हरमलच्यान. आनी हो पळय हो जो फॉरेनर आहा, ही दोगांय आहा, हेंकां 8 वर्सां पयलीं गोवा गव्हर्मेंटान डिवोट केलेली. गोवा गव्हर्मेंटान 8 वर्सां पयलीं डिवोट केलेली ही आनी बिंदास टूर अँड ट्रॅव्हल इलिगल चलयतात ही इलिगल. हो आनी ही हो फॉरेनर, ही दोगांय गव्हर्मेंटाक हेका ट्रान्सपोर्ट हेका पुलिसेक आनी कलेक्टराक हे सगळे प्रूफ दिल्लेले आहा. आनी हेंकां कितें जाय, हे आतां गव्हर्मेंट सांगता, आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर सांगता, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता, आमी टूर हे टॅक्सीकार आमी लुट्टा. लुट्टा कोण? हे डॉलरांनी हे घेवन हे लुट्टा. हांगर एक ट्रीप घेवन मुर्डेश्वर वता जाल्यार 2-2 लाख, 3-3 लाखांनी हेंचे ट्रिपी जाता. दिसाक 2-2 लाख जोडटा हे फॉरेनर इलिगल. आमी कितें करपाचें? आमच्या गांवच्या लोकांनी कितें करपाचें? आमचे गांवचे पळय हे आहा ते, हे तुमकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी ट्युरिजम मिनिस्टराक सांगता, हे इलिगल चलता ते बंद कर. तुमकां सांगल्या, कंप्लेन दिल्या, तुमी कांय एक्शन घेना, तुमचो डिपार्टमेंट कांय एक्शन घेना, बिचार भोंवता हे. आनी क्यू आर कोड आतां तेंच्यांनी दिता, सगळ्यांक वांट्टा ते क्यू आर कोड आनी सगळे बिजनस ते रशियन सगळे बिजनस कॅप्चर केला. आनी तेतून हांव तुमकां पळय तुमकां दाखोवन दिता, तुमचो स्टाफ कमी आहा कितें आहा तें आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पूण तुमी हे हेंचेर बंदोबस्त करपाचो. हे तुमकां सगळे प्रुफा सकट दिला हांवें. आनी आनीक आहा, आनीक तुमकां सगळे प्रूफ दिता म्हाजे कडेन, सगळे जे illegal tour and travel operate करता हे रशियनांक घेवन, ते सगळ्यांचे हांव नांवां सकट, फोटवा सकट तुमकां प्रूफ दिता. मोड हितून बिचोलचो एक आहा, बिचोलचो एक तो चलयता आमच्या मांद्र्यान, कलांगूटचे चलयता हे रशियन आहा, रशियन टूर अँड ट्रॅव्हल्स कलांगूटचे, कांदोलीचे, सगळे तुमकां पणजेचे सगळे तुमकां हांव प्रूफ दिता, फोटवा सकट प्रूफ दिता. हेंचेर बेगीन जाता इतके एक्शन घेवपाचे. आमचे गाडये चलना आनी हे भायरसून येवन हांगर पोट भरता जाल्यार आमचे मांद्रेकार, मांद्र्याचे भुरगे, मोरजेचे भुरगे, आशिवाचे भुरग्यांनी कितें करपाचें? नवे गाडये घेतलेल्या रातचे 3 स्टार्ट जाता ते सबंद दीस तेंचे ऑपरेट करता. आमी कितें करपाचें? हांवें बसी घेतल्या, म्हाजे जाग्यार जाग्यार बसी आहा आनी भायले येवन बसी घेवन घेता. हेंचेर ताबडतोब एक्शन घेवपाचें. आमकां कायदो हातीन घेवपाक दिवं नाका. Bureau report, Gomantak TV.